बेगीजायबाई अंजली आसा ताका जिखपाक म्हाका तर कांयच अजिबात अडथळे दिसना. कित्याक तेंचे बरी कार्य आसा ती महिला भितर बरी पॉप्युलर आसात. महिला भितर तेंचें खूब कार्य आसा आनी तेजो घरकार जो आसा जो अण्णा म्हणजे आमचो अर्जून वेळीप माजी सरपंच तो पक्षाचो जनरल सेक्रेटरी आसा तेजें कार्य खूब आसा. आनी जशें आमकां आदले झेडपी जे आसात जे 4 टर्म झेडपी आसले बाब कुशाली बाब व्हडले बाब म्हणटा हेका ते सुद्दां तांचे फाटल्यान आसात. फूल पंचायत आसा आनी दोनूय मतदारसंघाक म्हणजे आमचे बरोबर त्या भागाचे आमदार म्हणजे सुभाषे आसा म्हणजे सगळे एक संघ रावन 5 पंचायती एकठांय रावन तिका जिखोवपा खातीर बऱ्यापैकी लीड दिता अशें ठाम निर्णय केल्लो आसा. सगळ्यां कडेन मागता की सगळ्यांनी म्हाका भरघोस मतांनी निवडून हाडपाक सहकार्य रावचें. तुमचो विचार कितें घेवन तुमी मुखार सरल्या निवडणुकेक? हांव सगळ्यांच्या पयलीं लोकांचे कितें प्रॉब्लेम कितें आसा ते सॉल्व करतलें. आतां म्हाका 5 पंचायत लागता तेतून हांव तेंक कितें प्रॉब्लेम आसा तेंक कितें अशें घेवपाचें कितें पार्टीन कितें सांगलें जाल्यार तेंचे मदीं पावोवपाचें हांव ट्राय करतलें.